पिळगांव दिवसलची 300 घरां धोक्यात घालून वेदांता खण येरादारीक नवो रस्तो कशेंच करपाक दिवचे नात. पिळगांवकारांनी कंपनीक शिटकावणी दिल्या. सध्या दिवसले वेदांत कंपनी विरोधात पिळगांव, सारमानस, माठवाड्यावेले शेतकार असो संघर्ष चल्ला. कंपनी आयकना, डेप्युटी कलेक्टर मार्ग काडिना. आंदोलना शिवाय दुसरो पर्याय ना पिळगांवकारांक दिसता. फाटल्या कांय वर्सां सावन पिळगांव दिवचले वेदांता खण कंपनीच्या खण येरादारी विरोधात थळाव्यांनी आंदोलनाक सुरवात केल्या. थळाव्यांच्यो 2 मागण्यो आसात. त्यो तांणी कंपनी कडेन मांडल्यो, पूण कंपनी खंय त्यो मानून घेवपाक तयार ना. केस डेप्युटी कलेक्टरा कडेन चालू आसा. थंय फकत बसका पे बसका जातात. उपाय कांयच ना. लोक वाजेल्यात, संघर्शाक उबे रावल्यात. लोकांनी आता गांवां आनी शेतांतल्यान वचपी खण येरादारी जावपी सगळेच मार्ग बंद केल्यात. ते वटेन ट्रकवाल्यांनी येरादारी करपाक दियात अशी विनवणी केल्या. हो गुंतो सोडोवपाक डेप्युटी कलेक्टर कमी पडला. आयज पिळगांवचे शेतकार पणजे खण संचालनालयात निवेदन भेटून येयले. आयज आमी एसटी समाजाचे शेतकरी बिचोलचे आयज आमचे कंपनीन आमची जी शेतां आसली ती नष्ट करून उडयल्ली आनी त्या रुटानसून तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट चालू केलो आनी आमी तेन्ना आमी कामाक आसले थंयसर. आनी आयज कशें आसा, आयज कंपनीन आमकां त्या कामारसून काडून उडयल्ली आसा आनी ह्या शेतकारांचे बेनिफीट कितें आसा पळय तेवूय तांकां दिल्लें नासलें. त्या कारणान आमी आयज कंपनी कडेन जो ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो बंद केल्लो आसा. थंयसून आमच्या शेतांसून येता आनी त्याच शेतांसून आयज इसी म्हणून त्याच हेजी घेतलेली तेंच्यांनी. म्हणून आमी आयज कितें केलें की आमचो 1-2 म्हयने जाले बी कलेक्टरान ती केस चालू आसली की आयज फाल्यां करून निर्णय येतलो म्हणून वाट पयली, पण निर्णय कांय येना. शेवटी आमकां शेतकारांक शेतान देंवचेच पडले. आमी आंदोलन थंयसर केलें आनी ट्रान्सपोर्ट हो जो आसलो तो बंद केलो. त्या बरोबर तेजेर रोखडेच तोडगा काडपाक लागून आमकां कलेक्टरान तेंच्यांनी मिटींग एक दिली आनी मिटींग दिल्या बरोबर आमी मिटिंगेक तेंच्यांनी आमकां प्रश्न केले की तुमचो कितें डिमांड्स आसा. सो आमी डिमांड्स आमचे 2च आसले. एक तर आमच्या शेतकऱ्यांचे जे शेती नश्ट जाल्या तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवचें आनी आमचे 150 कामगार जे आसा तांकां तेंचो बेनिफीट दिवचो, जो करून तेंची उरलेली वर्सां आसा. हो 1-2 डिमांड घातलेले कंपनी, पण कंपनी कडेन ते 2 डिमांड सॉल्व करपाचे प्रयत्न ना जाले आनी ताका लागून तेंच्यांनी आतां कितें केलें की तेंचो जो ट्रान्सपोर्ट आसा तो जेटी पर्यंत पावपाक लागून आयज जवळ जवळ 10 दीस जाले काम थंयसर बंद आसा, स्टॉप आसा आनी आमचे थंय 100-200 लोक वचून बसता त्या हेजेर स्टेशनाचेर त्या बसता. आनी आतां कितें केलां, जो पर्यंत आमकां तो हें दिना, आमचे बेनिफीट दिना, तो पर्यंत आमी तो ट्रान्सपोर्ट थंयसून दिवचो ना म्हणून असो आमी निर्णय केल्लो आसा. आतां तेंच्यांनी कितें केलें, जो पर्यंत हो शॉर्ट आवट जायना म्हणून हेंच्यांनी एक युक्ती तयार केली की दुसरे कडसून खंयसून तरी एक रोड काडून आपलो ट्रान्सपोर्ट व्हरचो असो म्हणून तेंचो विचार येयला. पण आमी सांगता त्यात जो ट्रान्सपोर्ट काडटा पळय तेच्या सकयल आमचो एसटी समाजाचे जवळ जवळ 300 घरां आसा आनी आमची शेती आसा. आमी म्हणटा की आमची जी शेतां आसली पयलीं ती तुमी नश्ट केल्लीच आसा आनी थंयसून तुवें ट्रान्सपोर्ट बंद केल्लोच आसा. पूण आतां तूं जो नवीन करता पळय ती 300 घरांक तूं धोकादायक रस्तो करून हिल कटींग जे करून जो रोड काडटा तो मात आमी ताका केन्नाच शक्य करून दिवचे ना. आनी आमचो प्रयत्न आसा की जो पर्यंत आमचो प्रश्न सॉल्व जायना तो पर्यंत आमी तांकां खंयसूनच रोड दिवचे ना. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो आनी मुझेफ शेख.